Speaker sir, this is a question which we have been asking for many years. आणि म्हादयचेर मागसा every successive assembly मुगे question आहाच. Right from the time people have elected me and come to this house. Because sir, now the status of the place is that Khalsa and Bandura, the projects, what is the status as on ground? कितले ऑफिसरान थिंग एक पासे मारल्या चोवपाक, what is the exact position? According to me, prudent and baro ek yahan हाडला. And he has explained, they have explained the whole process, where it has reached, the exact status. Now everybody is concerned about it, no doubt. But then, exact position kire. What is the status there? Ata is on site today. What is the position? I would like to know from the minister, because I will again tell you what is the position there. If at all, if you at all you agree with what is the position as I know, and I would like to know from you. Sorry, Vashay. Madai River is a burning issue for the last so many years. And the Goa government has taken up every single step, whatever is required to tackle this issue. आता कर्नाटका गव्हर्मेंट जे आसा पळय आनी गव्हर्मेंटातले भागीदारी जे आसात ते उठसूट एवढच्यान तेवढच्यान मुवमेंट करतात ना अशांनी. काही एडव्हेंचरस म्हणजे थोडेशे इलिगली बी एक्टिविटी तांणी केल्ले आसात. फॉर एक्झाम्पल 2017 आनी 18 तांणी अंडरग्राउंड कॉन्ट्रीट बांदले आनी जेन्ना आमचे त्या नजरेक आयले तेन्ना आमी सुप्रीम कोर्टात आनी लवादा मुखारी बीन ट्रिब्युनल जे आसा ताजे मुखारी बीन आमचे ऑब्जेक्शन जे आसा पळय ते मांडिल्ले आसा. 2018 धरून ते आतापर्यंत ही मॅटर जी आसा पळय ती सुप्रीम कोर्टात आसा. आनीक सुप्रीम कोर्टात 2025 जानेवारीत आमकां हियरिंगाक एक दोन डेट्स आयल्ल्यो आनीक ते हियरिंग फायनल घेवपा संबंदी सगळो जो सोपस्कार करपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल ऑल द 3 स्टेट्स कोस्टल स्टेट लायक महाराष्ट्र, कर्नाटका आनी गोवा हांगा तिगांकी सांगले की आतापर्यंत तुम्ही जे कितें डॉक्युमेंट्स फायल केल्ले आसात ताजे कंपायल्ड सगळे एक सेट जो आसा पळय तो करून दिया अशें म्हणून. आनी त्या अनुसार हो कंपायल्ड सेट जो आसा पळय न्ही तो सादारणसो 2024 कोर्टाक भितर सबमीट जाले. आनी ताजे नंतर मागीर डेट्स जी आसा पळय न्ही ती डेट्स हियरिंगाक दिल्ली 2000 जानेवारी 2025 एक डेट पयल्या आठवड्या आयली, नंतर मागीर लास्ट आठवड्याक, ताजे नंतर आतां डेट मेळूं ना. हय, इन्स्पेक्शन जे आसा पळय न्ही तशें पयलीं जाल्लो इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट जो आसा हालीं ना पयलीं जाल्लो. हय, ताजे नंतर मागीर आमी वी हॅव बीन आस्किंग फॉर अ जॉयंट इन्स्पेक्शन विथ अ ट्रिब्युनल. कारण ट्रिब्युनल जे आसा पळय न्ही ताजी कॉन्स्टिट्युएंटी तुगेली कमिटी अपॉयंट जाल्ली आसा, ताजी हेडक्वॉर्टर्स गोंयांत आसा. आमी कन्सिस्टंट तांचेर मागिल्ले आसा, 2 ते 3 लेटरां आमी केलीं. तांणी फक्त फॅमिलियरिटी करपा संबंधी म्हणजे तो प्रोजेक्ट कसो आसा, वॉटर बेजीन कशें आसा हे संबंधी करपा संबंधी एक विजीट केली. पण जे आमकां जाय आशिल्लें अपेक्षीत आशिल्लें की खंयचे खंयचे पॉयंट्स तांणी इन्स्पेक्ट करपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल कॉन्ड्यूट आसा तो पॉयंट तांणी इन्स्पेक्ट करपाक जाय आशिल्लो, ताजो रिपोर्ट घेवपाक जाय, तो आजून घेवना. स्टील वील परस्यू दीस एट अ ट्रिब्युनल लेवल. सुप्रीम कोर्ट जे आसा पळय न्ही सुप्रीम कोर्टात आमकां जानेवारी 2 डेट मेळ्ळ्यो. आमची अपेक्षा आशिल्ली की मॅटर हियरिंगाक येतलें अशें म्हणून, पूण येवना. आतां पळोवया मुखाल्ले 2-3 म्हयन्याक कशें कितें येता म्हणटा. कारण सी देर आर ऑल्सो चेंजीस इन सुप्रीम कोर्ट, आमी तेंय लक्षांत घेवपाक जाय. फाटल्या 2-3 म्हयन्या पळयले जर जाय जाल्यार सुप्रीम कोर्ट जजीस जे आसा पळय न्ही तेय बीन चेंजीस जाल्ले आसात. Speaker sir, the position on ground is that even they want to divert to the Malaprabha. Malaprabha, there is a wildlife sanctuary that is going to be inundated. Water from Khalsa and Bandura is going, they are trying to take the water in the pipeline to the dam. All these areas, Khanapur areas, all these areas, right up to almost touching Goa, will become dry. Entire area will become dry. They have done already survey. They have already marked the pipelines. They have already marked the dams where they are going to have. They have done so many things. आमगेले ऑफिसरान कितले फावटी विजिट मारली, exact position चोवपाको. Did you bring it to the notice of the court so that you can get an urgent hearing? One second. Why is the hearing not coming? Why are we not pressing? Why we are not taking up the issue so seriously? Because most important thing is forget us going to suffer. We are going to be after Khanapur and all that in Dharwad, Molyami Patri Magi Mukare. They are going to be thank Udo na jatole that side Malaprabha river, Malaprabha when is diverted to Bhimgad to Gele wildlife sanctuary, the entire sanctuary will be inundated.
Here water will be scarce in tiger reserve म्हणते ते जायना ते साइडीन for tiger reserve cover जातले this side is जायना ते साइडीन जाता. What is your position? Did you specifically take it to the did you specifically bring it to the notice of the court? Because that is most important part of this. Will you press for it? Will you go to the Supreme Court, make more petitions? Will you do something? Because now the prava is that तुगे prava काय ते तुगे केला काय ना ती काय झालं ना त्या बेसिस तुम्ही रिप्रेझेंटेशन करता का ना. This issue is very serious issue. We would like the government, from the government, what steps you are going to take to see that the urgent hearing. The hearing is also sine die. What we are going to do? अशें जशें हांवें सांगलें की इश्यू ज्वलंत असो विशय आसा आणि त्यामुळे ह्या संबंधीची डिटेल माहिती कर्नाटका सरकारान कितेंय पावल उचललें जर जायत त्या संबंधी आमी सुप्रीम कोर्टान इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. हावसाच्या म्हायतीर सांगता आमी जवळ जवळ 10 सुमार इंटरलोकेटरी एप्लिकेशन दिल्ले आसात. तांणी कितें अमकें हें काम केलें इमिजिएटली आमचें एप्लिकेशन थंय गेल्लें आसा. कंटेम्प्ट पेटिशन आमी फायल केल्ले आसात. खंयच आमी खंयच्याच बाबतींत आमी कमी पडूं नात. म्हणजे बाबा एक नजरे आड केलो 2020 लास्ट खंयचोय विशय एक नजरे आड केलो अशें करूं ना. एवरी सिंगल एक्ट ऑफ देयर्स इज बीइंग रिपोर्टेड. इवन तांणी लक्षात घेवपाक जाय की खालसा आनी बंडोरा, खालसा म्हणटा ते हे सायडीन, बंडोरा म्हणटा ते सायडीन. बंडोराक तांणी थंय पायपाची थोडीशी तयारी केल्ली. आमचो मनीस वचून पळोवन येयलो. पायपाचें स्टील जें आसा पळय न्ही तें हाडून थंय उडयल्लें आसा आनी ती पायप्स करपाक पळयतात. इंटेंशन तांचें कशें आसा की एखादी बंडोराक जर तांकां काम करूंक मेळ्ळें जाल्यार त्या वटेच्यान पायपलायन घालून उदक व्हरपाचें. खालसा जें आसा पळय न्ही त्या वटेच्यान तांणी 2 नाला जे आसा पळय न्ही, एक पारवर म्हणटा तो व्हाळ आनी दुसरो आसा तो आंबेवाळ. ह्या 2 व्हाळांचें उदक जें आसा पळय न्ही तें तांणी रिवरीचो स्लोप कमी करून त्या वटेच्यान व्हेल्लें आसा. जें उदक आमच्या गोंयांत येतालें हे 2 व्हाळ आसात ते. तशें ताका आनी खुबशे ट्रिब्युटरी आसात. पूण तांचो जो प्लॅन जो आसा पळय न्ही खबर आसा आमकां आनी आमी ताचेर नजर दवरून आसा सामकें की तांचो प्लॅन जो आसा पळय न्ही ते कणकुंबीतल्यान उदक सगळें तशें व्हरपाचें. उदाहरणांत इवन सुर्ला आसा पळय, सुर्ला आसा पळय न्ही तें सुद्दां उदक तशें व्हरपाचें अशी तांची तयारी चलता, प्लॅनिंग चलता. पूण म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन आमी हें प्लिडींग केल्लें आसा आनी आमची बाजू मांडिल्ली आसा की आमकां थंय कोर्टांत सुप्रीम कोर्टात रिलीफ मेळटलें अशें. 2020 son, Speaker sir. After that there is no petition to show. You have given a reply. After 2020 you have done nothing to bring it to the notice of the court. One second. My all these things as or what is the status of this latest status? Pipeline demarcate के लिए line तेनी मारले, तेनी boundary stones मारले, pipeline stones, pipeline अक्की layout केल्या. Is it brought to the notice of the court that they have done it because they are ready? Suppose they get some relief, they will immediately start work. Suppose they get some relief from the court, they are so much prepared, equally prepared high. Did we bring it to the notice that all these wildlife sanctuaries are getting affected? And the last pointed question is whether, what are our plans? Suppose water has been diverted now. What are our plans? We have been assembling Tamil Speaker sir. We are continuously taking up these issues. What the Karnataka government is saying, all the successive governments, we are not using water. Water padeta, we are wasting water. That means kind benefit use zaina. We are not making. Udo atem पावसांतल्यान दर्या वयता. What steps? Speaker sir, object. फक्त तू हेतेच म्हणून जे रिकॉर्डाचेर हाडटा पळय दॅट इज रॉंग. तू हे आमी उदकांतल्यान येता ते दर्यान वयता तशें वचना उदक. पयलो हो कन्सेप्ट तुजो तकलेंत घे. आमी हांगा म्हणूनच चूक केल्या. ते उदक जे आहा पळय न्ही आमी आतां नवीन बांदलेलो बंधारा जो गांजे बांदला, गांजे आनी आंबेशी हेज्या मदलो जो बंधारा बांदला पळय न्ही ते उदक त्या ज्या दुसऱ्या नालांतल्यान येता ते थंयसर आमी स्टोर करता. आतां सप्टेंबराच्या उपरांत ऑक्टोबरान तेजी बांदराची हायटूय वाडयल्या आनी नेक्स्ट उदक जे येता पळय न्ही ते सिपेज जावन कंप्लिटली अंजुनाच्या डॅमाक वयता. त्या खातीर तूं हेते जेन्ना रिकॉर्डाचेर हाडले पळय न्ही तांचे म्हणणे मागीर परत परत ते त्याच रिकॉर्डाचेर लायता. आमी ते उदक पिवपाक यूज करता हे रिकॉर्डाचेर हाड. ते रिकॉर्डाचेर हाडप पयलीं गरजेचें आसा.